ईशान खांडेपारकर। मेर्शे वाठारांतलो पंकजा आनी नीलकंठ उर्फ निलेश खांडेपारकर हांचो सुपुत्र डॉन बॉस्को ऑडिटरींत कराटे प्रशिक्षण घेता। पयल्या JKAI गोवा राज्य पातळी वयल्या चॅम्पियनशिपीन ताणें भांगरा पदक पटकयलें आनी ही मेर्शेकारां खातीर खूब मोठी गजाल आसा। ताज्या ह्या जैताक लागून आमी मेर्शेकार ह्या पंगडान ताजो भोवमान केलो। ह्या वेळार मुखेल सोयरे आशिल्ले माजी सरकारी अधिकारी श्री गुरुदास पिळणकर सर, तशेंच हळडोणचे आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस, सामाजीक कार्यकर्ता श्री तनोज अडवलपालकर, गांवचे सरपंच श्री सुशांत गोवेकर, भाजपचे फुडारी श्री हेमंत गोलतकर, श्री महेंद्र धारवाडकर, आमी मेर्शेकार पंगडाचे सगळे वांगडी आनी इश्ट तशेंच माणकुल्या ईशानाचे प्रशिक्षक सेन्साय डॉक्टर किरण शेडविकेरकर ह्या वेळार हजर आशिल्ले। सूत्रसंचालन केलें श्री गाब्रियाल ब्रागांजा हांणी। मारुया एक नजर। All my dear friends, a very good evening to you once again. No function takes place without something which is very special taken, the stage or the days. And may I call upon our young winner, Ishan. Every hand to him, please. You take the middle seat over. Middle seat for you. We have among us our own Pilankar sir, Gurudas Pilankar, our chief guest for today. A big hand to him, please. Sir. There are plenty of people. I can't accommodate everybody. If it was possible, most of you would have sat here, but still, in front of me, right in front of me, I can see the future of Goa sitting in front of me. A respected Altona MLA, none other than Carlos Alvarez Pereira. Sir, may I request you? May I request Nilesh Khandeparkar, a token of love and appreciation to our chief guest, Gurudas Pilankar. A big hand. Other Nilesh, but Narvekar. To show love and affection to the Honorable MLA, Carlos Pereira. पयलींची हेजी आतां वाटचाल जी आसा समजून घेया जायती स्टँडर्ड ताका क्रॉस करपाची आसा। सगळ्यांक ताका आशिर्वाद जावं आनी त्या खातीर हांव तुका ह्या वेळाचेर तुका स्टेजीर बघितलो आसा। भाशणां जायती फुडें करतले आमी, पूण एक बळ दिवपा खातीर तुका सांगिल्लें आसा तुका सगळो फुडलो आदार दितलो खातीर आसा। कसलेय कितेंय तुका अडचण कितें आसात सरकाराच्या दरबारात तुका हेल्प करतलो, कळ्ळें न्हू? इतलें सांगून पळयता देव बरें। Before I speak about Ishan and his journey, I want to tell you something about the chief guest. Gurudas Pilankar has been very close to me. I've known him as an officer. Let me tell you one thing. If I don't like someone, I don't criticize. I don't put negative. But when I see someone who's good, who's honest, sincere, hard-working, that was Gurudas Pilankar. I have been associated with the government of Goa since 1995. So I have seen him. As far as Ishan is concerned, I spoke to him and he told me he's in the 8th standard. And having achieved a gold medal, it is no easy feat to reach the top. But I want to tell Ishan one thing. I came from a Jesuit school, Loyola school. And in there,
we had a logo. The logo was written AMDG. AMDG. Everybody would ask and we would crack jokes. Adam Melo, Dobian Gelo, we used to say. But it was not there. It couldn't be there. So one day I asked the priest, who later became our principal, I said, Father, what is the meaning of those words? And he said, it is Ad Maiorem Dei Gloriam. I'm repeating, Ad Maiorem Dei Gloriam. And then he said, it means for the greater glory of God, which means we Jesuits do our best to be for the greater glory of God. I asked him then a question. This was in 7th standard, I asked him this question, 1977. Father, why is it not for the greatest glory of God? And why it's greater? And then he said, we do our best, but we believe that we nurture people. We nurture the future, that they come and do better. So we always keep the comparative word there for the greater glory of God, so that not just we do the best, but we keep scope for others to come and do better. So Ishan, and that is a motto which I have kept in life, that every day I should not just wake up to a routine of yesterday, but to something new, something different, and something better than what was yesterday. And if we have this, Ishan, remember this not just in your school, but even in your sports. Today you have reached gold here. Think if there is something like platinum, try to aim for it. And always try to keep it, because when you reach a high level, to keep that benchmark going, it's hard work. It's not that easy. And don't be like just one time. Keep scoring annually or maybe every 2 years. But whatever it is, keep yourself flying at a very high level. And if you keep your goal high, I'm sure that you'll be able to meet at least the benchmark which will keep you in that level of goal. नमस्कार. सगळ्यांत पयली महागणपतीक पाया पडून आणि स्वामी समर्थांक हांगाच्यान पाया पडून म्हजी 2 उतरां स्टार्ट करता. सगळ्यांत पयली आमी जर कोणाक पुजता म्हळ्यार घरांत जावं घराच्या भायर जावं आमी म्हणटा की सर्वप्रथम गुरु. आमी गणपती महाराजांक कित्याक म्हणा पाया पयली पडटा, सुरवात करतना गणपती महाराजां कडल्यान सुरवात करूं जाय. आनी ईशानाचो कुळदेव ताका उगडास जोडची. गुरु हो सगळ्यांत पयली खंयच्यान सुरू जाता. आमी म्हणटा न्हय गुरुर ब्रह्मा गुरुर विष्णू गुरुदेव महेश्वरा गुरुर साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः. सगळ्यांत पयली ईशानाचो गुरु कोण जाल्यार ताची आवय, ताज्या नंतर तागेलो बापूय, आनी ताज्या नंतर तागेलो टीचर आसूं येता. आनी येस तिगूय त्याच पद्दतीन ब्रह्मा विष्णू महेश. पण अशें म्हणणें आसा की खंयच्याय व्यक्तीक खंय घोड्याक खंय तूं पांय पर्यंत व्हरूंक शकता पण उदक पिवूंक शकना, तें ताणें स्वता पिवचें पडटा. आनी आज जी ईशानान गरुड भरारी घेतिल्ली आसा ती स्वता ईशानाच्या कर्तृत्वान ईशानान आज जी भरारी घेतिल्ली आसा ती स्वता घेतली. आतां कोणाकूय म्हणटलो, हांव एक्चुअली नॉर्मली हांव केन्ना कोणाक मेन्शन करिना, हांव जातीन कातीन एक्टिविस्ट, हांव केन्ना कोणाक मेन्शन करिना. पण आज मांचेर बशिल्ले गुरुदास भाई, ईशान आनी आदोगाद कालोस बाब, आमी मेळशेकाराच्या वतीन तुमकां खऱ्या अर्थान मना काळजांतल्यान आमी नमस्कार करता. आमी मेळशेकार ही संकल्पना कितें ही पयली तुमी समजून घेवंक जाय. आमी मेळशेकार हो मेळशेकारांचो ग्रूप, तातूंत निलेश नार्वेकरूय आसा, निलेश खांडेपारकरूय आसा, गॅबी सर आसा, एडविन बाब आसा. आमची संकल्पना कशी की आमी सगळे एकीकडे आयल्या आनी आमचो ध्येय एकमेव म्हळ्यार आमगेलो मोटो कितें की आमी विलेजीन कशा पद्दतीन बरें करूंक शकता आनी विलेजीक कशा पद्दतीन फुडें व्हरूंक शकता. आतां विलेजीक फुडें व्हरप म्हळ्यार कितें, सगळ्यांत पयली एक गजाल आमच्या लक्षांत आयली म्हळ्यार आमगेले थॉट्स थिंकींग सगळे वेगळे वेगळे आसा. पण मोटो एक तो म्हळ्यार कितें, भलायकी. आतां ती भलायकी कशा पद्दतीन आसची ती म्हळ्यार गांवांत आमच्या लिपेज आसूंक जाय. म्हणून आमी सगळ्यांत पयली एक कार्यक्रम केलो तो म्हळ्यार आमगेले मेरशे स्प्रिंग आसा ती आमी क्लिनिनेस ड्रायव्ह हातान घेतलो आनी तातूंत सगळे विलेजींतले म्हळ्यार न खंयचेच कोण मोठो धाकटो हे न पळयता. आमच्या विलेजीन खरें म्हळ्यार मोठ्या प्रमाणात मोठमोठे व्यक्ती आसा.
ते मागीर गुरुदास बाई सारखे असा व्यक्ती राजकारणी असतात, मोठमोठी पदां भुसयल्ले लोक असतात, हेमंता सारखे व्यक्ती असा, सरपंच आमगेले असतात, सगळे एकीकडे येऊन हे कार्य करतात. दुसरी गजाल, एज्युकेशन सुद्धा जर करपाचें आसा जाल्यार विलेजर सगळे एकीकडे येतात आनी एज्युकेशन करतात. ते मागीर इमटेरियल कोणाच्या विरुद्ध असो. आनी तिसरी गजाल, आमी एक मेडिकल कॅम्प थारयलो आनी तातूंत आमी खऱ्या अर्थान टार्गेट दवरिल्लो की कितले लोक जावंक जाय जाल्यार 200 लोक जावंक जाय. बिलीव मी ऑर नॉट, टार्गेट अचीव करून 208 लोक जाले. पण हो कार्यक्रम खऱ्या अर्थान सार्थक करच्या खातीर एक व्यक्ती असा जो आज आमच्या मदीं ना, तो म्हळ्यार सायमन डायस. ही मेडशेकर ग्रुपाची एक स्पेशलिटी सांगता, आमी खंयच्याच राजकारणी केन्ना आपयना. तो आमगेलो आमदार सुद्दां जावं, लास्ट म्हयन्यार सुद्दां आमी जेन्ना हेल्थ कॅम्प केलो तेन्ना फक्त आमदाराक आमी इन्फॉर्म करून गेले आनी आमदाराक सांगले की पळया एज अ प्रोटोकॉल म्हणून गव्हर्नमेंटाक जे आमी डॉक्टर्स हाडटले तांच्या खातीर मुंबई एक फोन कर, पण लक्षात दवर तुका आमी स्टेजीर थंय बसोवचे ना. कारण आमी मेडशेकाराचो रुलूच आमी तसो थारयला की राजकारण्यांक हाडून बसोवप ना. कित्याक जे मेडशेकारान जाता भुरगे आसा त्या भुरग्यांक आमच्या मेडशेच्या जाणट्यांनी सत्कार करपाची गरज आसा. आमच्या भुरग्यांचो सत्कार आमच्या लोकांनी करपाक जाय. आनी दुसरी गजाल, ईशानाचो आमी असो कितें सत्कार जो आसा भुरग्यांचो आज फर्स्ट टायम करता. कित्याक तर आमची फुडली पिढी जी आसतली त्या फुडल्या पिढीन लक्षात घेवपाक जाय की ईशानान आज बरें केला, ताका गोल्ड मेडल मेळ्ळो म्हणून विलेजरांनी ताजो सत्कार केलो. तशेंच हांवें सुद्दां कितें करप आनी म्हजोय त्या पद्दतीन विलेजरांनी सत्कार करप. आज खऱ्या अर्थान लिबरेशन डे, सगळ्यांक लिबरेशन डेची परबी. कशें आसा की हे स्वातंत्र्य मेळपाक सुद्दां म्हणजे 1961 जेन्ना ऑपरेशन विजय जालें तेन्ना कितल्याच तरी लोकांनी प्राणांची आहुती दिली. ते आमचे ह्या मातींतले लोक, ह्या मातीन जन्माक आयिल्ले तांच्यांनी आपले रगत दिले. आनी जो मनीस अशा पद्दतीन कार्य करता तो मनीस आपल्या पद्दतीन ह्या मातये कडेन जोडटा स्वताक आनी दाखयता की ह्या मातीक हांव जरी जन्माक आयला आनी म्हजें कर्तव्य ही जेन्ना झेप मोठी घेतलो हांव, पण त्या मातयेचेर पांय दवरून मोठी झेप घेवपाची गरज आसा. सांगपाचो हेतू इतलोच की आमी मेडशेकार, आमी सगळे आसा, तातूंत हांवें सुशांताक सुद्दां खूब वेळा आपयता. आयज सुशांत हांगा पळोवन म्हाका खूब उमेद जाली. म्हाका दिसता 3 कार्यक्रमां हांवें सुशांताक आपयलो. एक आशिल्लो कार्यक्रम एज्युकेशन ताज्याच विरुद्ध, पण तो आयलो ना. सेकंड डे ताजे नंतर 2 कार्यक्रम जाले. तातूंत सुशांताक हांवें आवर्जून स्वता केल्लो इन्विटेशन दिवपाक. गेबी सर हांव आनी एडवीन आशिल्लो, पण आयलो ना. आज ताका हांगा पळोवन म्हाका इतलो आनंद जाला की तुमी अंदाज करूं शकना. तशेंच ईशानाचो गुरू बाब शेणवी केरकर, पयलें नांव असो दिसता तुमकां खरें, आय डोंट नो व्हाय, आय ऑलवेज फॉरगेट दॅट, पण सरनेम बरें फुडें सुट्टा. पण शेणवी बाब तुमच्या बाबतींत हांवें खूब आयकलां. ते म्हळ्यार हाज्या बरोबर आमगेले आउटबॉक्साचे हे रिपोर्टर चेतना नायक, तांच्यांनी म्हाका तुमच्या संदर्भात भरपूर कितें गजाली सांगल्या. आनी ताज्या नंतर म्हाका कळ्ळें की तुमी कोण व्यक्ती. मातशें पिक्चरां कडेन म्हजें नॉलेज कमी, हांव पिक्चरां पळोवंक वचना कित्याक टायमूच मेळना. पण तुमच्या सारको टिचर सगळ्यांक मेळचो. कारण टिचर जावपाक एक म्हळ्यार देवाचो आशिर्वाद जाय. आनी टीचर आपलेच रगत काढून ताज्या शरिरान घालता, नकळत न टच करता. कारण ती हुन्नरी त्या टिचरा भितर जाय पडटा आनी ती तुमी त्या पद्दतीन दाखयिल्ली आसा आनी ईशान त्या पद्दतीन घडिल्लो आसा. आज हांव ईशाना कडेन एक गजाल मागता, ती म्हळ्यार कितें, ईशान यू हॅव एक्सेल्ड, व्हेरी गुड, कॉंग्रॅच्युलेशन. लक्षांत दवर, तुजेर आज जबाबदारी येवन पडिल्ली आसा. ती म्हळ्यार कितें, तुका स्वताक खूब फुडें आनी वयर व्हरूंक जाय, पण त्याच बरोबर तुज्या बरोबर आज जे मेरशेन धाकटी भुरगीं आसा तांकांय फुडें घेवन वचपाची आज जबाबदारी तुजेर आसा. एंड आय कॉल यू, कळ्ळें न्ही, यू आर अ न्यूज मेकर टुडे. यू हॅव टू क्रिएट मोर न्यूज मेकर्स. एम आय रायट ऑर रॉंग? सो आमी मेडशेकारा खातीर
आनी ताज आमी मेडशेकाराच्या वतीन हांव सगळ्यांकडे साश्टांग नमस्कार करता, धन्यवाद दितो की तुमी हांगा आयले. आमी मेडशेकाराचो कार्यक्रम कोणाक जर वायट दिसला म्हज्या उतरांनी जाल्यार माफ करा, पण परत एकदा सांगता की आमी राजकीय हेतू न बाळगता आनी राजकारण्याक न आपयता. आमी फक्त आमचे गांवचे भुरगे, गांवची आमची चलयां बायलां जाणटे हांचो आमकां आशिर्वाद जावो, कारण हो सगळो ग्रूप जो आसा आमी मेडशेकार आहा तो फक्त मेडशेकारां खातीर अशें म्हणून दोन उपरांत सांगता. धन्यवाद. Gold जिंकता. I know his father very well. He's like a young brother to me. पूण तो गोल्ड घेवन जिखून आसतलो. आमी केन्ना केन्ना बॉक्सिंगूय करता. पूण दुसऱ्या दिसा आमी फ्रेंड जाता, परत फोन मारता एकामेकांक. जाल्यार खंय चूक आहा म्हणून. म्हणून आत्तां म्हाका म्हणपाक की गोल उचला उलय, 2-4 उलयता म्हणजे सोंपता पळोवन. आतां कितें आसा खरीच तुका बरी बी दिता. कित्याक 13 years बॉय आनी मेडशेकार. मेडशे पयले खूब मस्त लोक पळयले हांवें, पूण ह्या स्पोर्ट्सान पळोवना. कराटेन न्ही, बाकीचे बॉक्सिंग म्हण आनी कसले हातूंत. आनी गजाल सांगता, तुका कोच आहा पळय तुजो, तो म्हजो आमीक शेळबी बाब मुखार यो मरे. तूं फाटल्यान केलो फुडें कित्याक राजा कोच खूब आहा. आनी हांव पळयलो निलेशाक केन्ना म्हाका गेलो जाता तूं केन्ना हें करता न्ही कराटे बी दाखोवपाक. शेळबी बाब तुका शिकयता ताका मरे हांव वालोर तुका. पूण सगळ्यांत पयलीं तुका आईचे आसात तुका बेसांव, तुज्या भयणीचो जो तुका हें आसा तेको खूब आहा. आजीचे तुका आशिर्वाद खूब आहा. आजी हांव पळय फाटल्यान रावलो निलेश म्हाका केन्नाय आजयेन केल्लें जेवण हाडटा. बरें बरें नॉन व्हेज व्हेज तेन्ना म्हणजे आईची याद जाता म्हाका. एकदम सेम टायप डिक्टो. कळ्ळें तुका हें खाता मरे जेवण तूं काय ना. मागीर आनी स्ट्रॉंग जातलो. डोंट वरी. कळ्ळें तुका. एनिवे आय विश यू ऑल द बेस्ट. आतां नॅशनल डेफिनेटली शेळी बाब तुका ते आनीक गोल्ड घेवन दितलो हें हांव शुअर जाणा. ओके, ऑल द बेस्ट. थँक्यू. म्हाका 2 शब्द उलोवपाक दिले म्हणून. आतां सुशांतान सांगलें आमी वांगडा काम करता. कालूच सराच्या मतदारसंघात सुद्दां आमी 2-3 प्रोजेक्ट केले वेगळे वेगळे. म्हणजे ह्या वर्साक एक नाटक, त्या वर्साक तें नाटक, त्या वर्साक तें नाटक. सराच्या तितलो परिचय नासलो. मात आतां तर नाटक करीत जाल्यार सराक आमी चिटकेस म्हणून थंय आपयतले. अशें आमचें काम चलता. हांव इशानाक सांगता, तेजी आजी आसा, तेजी आई आसा, भयण आसा आनी तेजो पप्पा आसा. आनी तेज्या पेक्षा तुजो गुरू आसा सर्वश्रेष्ठ. ताका सदांच तुमी तुवें तरी एक देवाच्या रुपान तरी पळोवपाक जाय. कित्याक तुका तेणी मुर्ती कशी घडयल्ली आसा ही सोंपेपणी कोणा कडेन जायना. ताका घडोवपाक तेजे खूब प्रयत्न आसता. तो सगळ्या भुरग्यांक घडयता. आतां सरान 24-23 वर्सां ट्युशनां दिली. आयज बरे बरे उद्गार आसा ते. एक पयसो घेवंक ना तेणें. आमी जाल्यार भुरगेपणान पळयता. तर सुशांतान सांगलें हांवूय तो ट्युशन घेतालो. पण पयशाची अपेक्षा करूं ना, मात ताका फळ मेळटा. तशें गुरू तुजो आयज आसा पळय तो सदांच तुका असो गुरू मेळचो ना. तेजे कडेन जाता की आतांच ओडून घे नॅशनलाक पावपाक. कळ्ळें न्हू, सोडूं नाका. गुरू तुका सोडचो ना. आयज तुवें मेडशेकाराचें नांव वयर काडलें, खूब बरें दिसलें. असोच तूं राव. आमचे फूल नाल पाकळी तुमकां आसतली. आनी आमी जेन्ना फंक्शन करतले 26 जानेवारी आमच्या लायब्ररीचेर तेन्ना तुका फेलिसिटेशन करतले. आनी आमची वेगळी वेगळी संस्था आसा, सार्वजनीक ट्रस्टाचो हांव चेअरमॅन आसा, तेजे वतीन तुमकां आमी फेलिसिटेशन करतले अशी अपेक्षा बाळगिता. आनी तुका बरें यश दिवं. तुजे आजेक सतत आजीचो आशिर्वाद हो मेन आसता. आजेक केन्नाय बरी कर, बरोबर वयर जातलो. नॅशनलाक पाव. आमी सदांच तुज्या वांगडा आसतले. पप्पाचो आमी मित्र सगळे आसा. इतलें सांगून सगळ्यांक देव बरें करूं. गुरू सर म्हणटा आख्खी मेडशे कित्याक आमच्या आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी गुरू सर म्हणटा कोणें हाडून तेजें घर दाखयतलो तितलें तेजें नांव आसा. हो गुरू म्हणजे बरो नांव गुरू जाल्यार काम जालें पळय. म्हाका ती मातशें हांव स्टुडंट आनी म्हाका ती मॅथ्स कळनासलें, बाकीचें सगळें कळटालें. ते सराच्या खातीर आमी मॅथ्स कितें तें शिकलें आनी चड न्हू आमी पास जालो. तेजे एक आशिर्वाद. आतां आमच्या मदीं आसा आमचो ईशान. तो ईशान हांव सुशांत. भाग्य कित्याक शांत आमी शांती कशें तेणें शांती काय दाखयता आनी आमची शांती काय तुमी पळयली. तसो आमच्या मदीं आसा आमचो हेमंत बाब. सर हेमंत तेज्या आमी आर्टिस्ट आमी नाटककार थिएटरांनी कामां करता. तेज्या हितूनसून आमी होय आमचो एक ग्रूप कसो कित्याक आमच्या आख्ख्या गोंयच्या स्टेजीर आमी आमच्या मनाक दवरले तेका लागून. आनी आमचो नार्वेकार बाब आसा तेजोय आमकां तेको लागता. आमचो सर केबी सर आहा, तनुज आहा, संजय आसा, निलेश आहा. आतां हांव नकळो आमी मेडशेकार काय कितें केलां तें, पूण हांव गिरिजान फोन केलो
म्हाका म्हणून सरपंच तूं येवंक जावो. हांवें म्हणलें नो प्रॉब्लम बाबा टायम सांग सकाळचे 7 आमचो प्रॉब्लम सकाळी तर आमी उठत ना सांजचो ते येवचो आनी आमचो आतां यूथ आमचो बेडशेकार ते आमकां व्हडपण कित्याक आतां कित्याक हो ईशान हांव सुशांत म्हणल्यार शांत नांव गाजता सध्या ते अशेंच तुमचो आमचो आशिर्वाद लाभपाक ईशान हेज्याकूच कितें फुडें गोल्ड हाडला डायमंड बीन खूब आसतले सरान बँड कशें कशें आसा आनी सराचे आमचो घालून फेरा हो आल्बमचो जावं पूण टच हो आमचो निलेश खांडेकर आमचो निलेश खांडेकर आमचो हो निलेश आसा आमचो जॉन शिवाय कॉन्टेक्टान आसा एक 5-5 दीस कॉल करतात म्हाका म्हणून तूं हो सा मुद्दम सर येतलो आमी शुअर वयता कितें निलेशान कॉल केलो तशेंच आमच्या सगळ्या गांवाचें आमचें नांव वयर निशंतन घातलें आसा हे हांव मागता देवाचे ते आशिर्वाद तेजे आजयेचे आशिर्वाद आनी ते सगळे आई तुजी आसा ही देव बाबा तुमचो देव हे पयले देव आनी मागीर देवळाचे देव तेन्ना हांव मागता सगळे तुमचे शेजारी सगळे जमलेले आमचे फ्रेंड्स येयल्ले आसा की तुमी उरपाक येतली फुडें आमकां परत आपोवचें आनी आमी तुका केन्नाय आमच्या फुलाल्या पाकळी आनी तशें तुका सांगूंक सोदता निलेशान म्हाका म्हणलें अरे तूं सरपंच तूं कितें करता आमचो भुरगो हें केला हांवें म्हणलें कांय घेवन नाका आमी 26 जानेवारी आमच्या मार्फत पंचायती मार्फत तेचो एक भोवमान करताले हे तुमच्या सगळ्यांचे वयल्यान उलोवंक आमी मिरशेकाराक एंट्री दिवपाक दार ओपनूच आसा. आमी मिरशेकार लोक ना आनी कांय पॉलिटिकल ना सगळे मिरशेकार एकवट आमचो सरपंच जावं आनी कोणूय जावं पॉलिटिकल जावं एमएलए जावं कोणूय जावं आमचे दार ओपन आसा एकवट मिरशेकारांचो आनी कांयच ना. Thank you everyone for your presence and kind gesture. हांवें JK चे स्टेट लेवलार गोल्ड मेडल जिखला आनी हांव गोवाक रिप्रेझेंट करपाक हैदराबाद नॅशनल्सान वता. तुमची ब्लेसिंग्स अशीच उरची आनी हांव जे मेर्शेचे भुरगे आसा तांकां एकूच सांगता धाकटे वयचे स्पोर्ट्स ते घेवचे तातूंत आमचो डिसिप्लीन वाडटा आनी म्हजो सेन्साय डॉक्टर किरण शेणविकेरकारान म्हाका खूब बरी ट्रेनिंग दिला तातूंत हांव म्हजें फिजिकल स्ट्रेंथ आनी फोकस वाडला. ताज्या हार्डवर्कच्या खातीर म्हाका आज गोल्ड मेडल मेळ्ळा ताका हांव थँक्यू म्हणटा. आनी म्हज्या फॅमिलीचो सपोर्ट तोय आसा. हांव म्हजे पप्पाक मम्माक आज्जेक दिदीक खऱ्यांनी थँक्यू म्हणटा तांचेच खातीर हो गोल्ड मेडल हांव आनी थँक्यू सगळे विलेजर्सांक मेर्शेच्या लोकांक आज म्हज्या सत्काराक येवपाचें. Sir, Yoden Bhaiya. फुडल्यातल्यान येता तरी पूण आमी हेचो आनंद घेतलो. तुमकां सगळ्यांक तुमचो टायम काडून आयिल्ल्यांक देव बरें करूं. मे गॉड ब्लेस यू. आमच्या मोने एका उतरान ना म्हणनासतना आमचो चीफ गेस्ट लंडन सर आयलो. ताका कितलीच कामां आसलीं आसतलीं पूण तरी पूण आपलो मोग आमचे मदें आसा म्हणून दाखोवपाक आयलो म्हणून सर थँक्यू सो मच. ऑल द वे फ्रॉम आर्डोना आनी कितले त्रास ट्रॅफिकान काडले आसतले सांगूंक जायना. तरी तो नॅरो रोड ही सायडीक भायल्यान येयल्यार परवरी बंद तरी पूण तुमच्या सगळ्या परस पयलो आयलो आनी टायमार पावलो आमचो ऑनरेबल एमएलए कालूस. थँक्यू सो मच सर. ही रियली एप्रिशिएट. परतून आनी एक फावट तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून आमच्या सरपंच बाबाक पंच बाबाक तामिकाक इश्टाक आनी सगळ्यांक once again I say a very thank you and here myself Gabriel Braganza तुमचो इश्ट तुमच्या मध्ये सदांच देव बरें करूं.